वाड्याक सांगाता मेळटा एकवटांची येता उतर वाटून सेवा करू जमलेल्या तुमकां सर्वांक देव बरी साथ हांव मागतां. आज आमी सांब पावल वाड्या घरान आमच्या पात्रोण संताक मान करून वाड्याचे फेस्त आचरण करता. पात्रोणाच्या विनवणेन सर्वेस्पर देवान आमचेर वतिल्ल्या दराळ बेसावा खातीर आज सकाळी आमी अर्गामीस भेटयले आनी ह्या संजेर आमच्या वाडाघरांचो संतोष एकामेकांतय आनी सैऱ्या सर्गी वांटून घेवन आमी सर्व हांगासर सांगाता आयल्या. तुमकां सर्वांक फेस्ताचे शुभाशय पाठयता आनी माया मोगाचो येवकार मागता. आयच्या कार्याचे अध्यक्ष आमचे मोगाळ बिगारबाब आनी सर मानाचे सेरे येदोळस येवन पावल्यात आसता तांकां वेदिका पावच्या पयलें एका नृत्याद्वारे आम्हा सर्वांक स्वागत करून मुखार येतात आमच्या वाड्याची धाकटुली. आतां स्वागत नृत्य आमचे मुखार. Niri diha, ma niri
अपूर्वच्या नृत्याद्वारे आमकां स्वागत केले जावन आसात स्टेनेटा, शरद, स्वीडन आनी सियारा. सर भुरग्यांक आमी देव बरें करूं म्हणटा. मोगाच्यानू आतां वेळ मानाच्या सैऱ्यांनी वेदी सोंपोवचो. मानाची सैरी जावन आसात. आयच्या कार्य सुवाध्यक्ष आमचो मोगाळ विकार मानादीक बाब एलियास डिसोजा, गोंयताची वडील सिस्टर प्रिया, उपाध्यक्ष मनेस्त अवेल डिसोजा, कार्यदर्शी मनेस्तीन अनसिला मेटिल्डा कार्डोसा, सर आयोगाचो संचालक मनेस्त डेनिस डिमेंडो. आतां सर मानाच्या सैऱ्यांक वाड्याचो गुरकार मनेस्त रिचर्ड डिसोजान वेदिक आपोवनारचे. तशेंच वाड्या प्रतिनिधी मनेस्त वजवड पिंटो, मनेस्तीन लिडिया सेरावो आनी वाड्या कार्यदर्शी मनेस्त विन्सेंट पिंटो तुमी वेदी सोबोवची. मोगाच्यानू खूब वेळ जावन आसा. सर मनाच्या सैऱ्यांक आनी हांगासर हजर आसच्या आमा सर्वांक स्वागत करचो. स्वागत करूंक मुखार येता वाड्याचो गुरकार मनेस्त रिचर्ड डिसोजा. मोगाच्यानो तुमकां समेस्तांक बरी सांग मागता. आज आमकां सांव पावल वाड्याकारांक वर्त्या संतोशाचो दीस. तशेंच म्हाकाय वर्तो संतोश ह्या वाड्याचो गुरकार जावन तिसऱ्या वर्सा तिसरे फावटी वाड्या फेस्त गद्दळ्यान आचारण करचो. जर हें साध्य जालां हाका कारण जावन आसा सर्वेस्पर देवाची दराळ आशिर्वाद आमच्या वाड्याचेर आमचो पात्रोनो सांव पावलोच्या मजतेन विनवणेन आनी तशेंच सर वाड्याकारांच्या सहकारान आनी दराळ मन आसल्यान. चोर म्हज्या वाड्याकारांचो हांव उपकार बावडनो वेदी रस्त्या मानाच्या सैऱ्यांक स्वागत करूंक खुशी करता. आयच्या कार्याचो अध्यक्ष जावन आसा आमचो मोगाळ विकार मानादीक बाब एलियास डिसोजा. केदारा तांच्या सशीन गेल्यार ते सल्ला सुचना दितात. हांव साबार बोटीक गेल्लो आसा. थोडे बोटी हांवें सांगलेलें आसा फादर हांव अशें करता ते जायत म्हणटात आनी थोडे बोटी म्हणटात रिचार्ड तशें करिनाका अशें कर म्हूण. आनी तांणी सांगलेल्या परी हांव करता आनी तें बरेंच जालां. आज फेस्ती आमी दनपारां आमच्या वाड्याच्या पेद्रामाच्या घरा आचरण करूंक चिंतलें. उपरांत पिरगेचें तें कार्य आसा म्हूण कळ्ळें. त्या देखून दनपारांचें आमी रातीक पोस्टपोन केलें. आनी राती म्हणटना वाड्याच्या खंयच्याय घरा कडचें इल्लें कश्टाचें पावशिल्ले दीस पार्किंगाचे समस्ये तशें अकरेचे घडी हांव फादरा पासरशीन आयलो. फादर अशें जालें आमी हे फावटी हॉलांत फेस्त करता खोशयेन. ते म्हणाले बरें जालें रिचार्ड तूं हांगाच कर सर सवलतायो आसात ह्या पावशिल्ल्या दिसांनी म्हणून. फादर तुमच्या सर सहकाराक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा आनी ह्या आयच्या कार्याक मोगाचो स्वागत हांव म्हणटा. तशेंच आमचे संगी आसा गोंयताची वडील सिस्टर प्रिया. आमच्या वाड्याच्या मतींनी गोंयताची सिस्टरां हजर जातात. आमच्या संगी मागतात, आमच्या खातीर मागतात. तांचो आमी उपकार बावडटा आनी ह्या आयच्या कार्याक सिस्टर प्रिया तुमकां मोगाचो स्वागत हांव म्हणटा. तशेंच वेळेर आमचे संगी आसा आमचो उपाध्यक्ष मनेस्त अवेल डिसोजा. म्हाका तो रिची अंकल म्हणटा आनी फाटल्या वर्सा जें सांगचें तर वाराड्यांक तो वळखना तो कोणी ना सभा संघ संस्थेनी तो आसा. आनी म्हाका अशें एक फोन येता आनी खरी एक जबाबदारी सांगतात. तांकां म्हजी वळख ना आनी फोन केल्ल्या कडेन हांव विचारना म्हजे नंबर तुमकां कोणें दिले गे म्हणून. कित्याक म्हळ्यार हांव जाणा हे आविलो दिले म्हणून. ह्या आविलो कडेन हांव विचारना हे तुवें दिल्लें गे म्हणून पूण हांव जाणा. तशें फाटल्या वर्सा सभार कडेन
जाल्यार म्हजे नंबर दिल्ले म्हाका फोन केल्ले हांवें लोक पत्यांनी रिचार्जाचे नंबर दिल्यार हो हें काम करीत म्हणून आनी म्हजें साहस ताणें म्हजेर दवरली पत्यांनी उरोवची तशें फाटल्या वर्सा चल्लां हांवें लोक आयच्या ह्या कार्याक तुका हांव मोगाचो स्वागत म्हणटा. तशेंच आमचे संगी आसा कार्यदर्शी मानेस्तीन अंचला मेटिल्डा कार्डोजा फिरगज गौडी परिशदेचे कार्यदर्शी जावन अपूर्वाची सेवा देत आसा. मिटिंगान जाल्लो खंयचीय पॉयंट तिजे तांचुका तो मुखल्या वर्देत आसता तिच्या वांट्याक कितें काम येता कितें ती भोव अपूर्वायन करता. मेटीबाई तुका आयच्या आमच्या वाड्यावेस्ताच्या कार्याक मोगाचो स्वागत म्हणटा. तशेंच आमचे संगी आसा सोरायगोचो संयोजक मानेस्त डेनिस डिमेल्लो. आमी 6 जाण कसलेच आवाज नासतना काम करचो मनीस. आयचो समज अनुभव सांगचो तर ताजे एक फोन आयले आनी त्या म्हाका विशय कळ्ळी खंय इल्लेशें चड जालां म्हण आनी ताका भोगल्लें आसा. ह्या व्यक्तीन अशें जावनूच आसलें खंय कितें चड उणें जालां एक विसान सोडया म्हण आनी ताणें विचारलें आनी तक्षणाच तें एकदम क्लियर जालें. हें एकामेका मोग आसल्यार मात्र आमी विचारता ना जाल्यार आमी ओगेत बसता. केदाळी आमी दुसऱ्याचें चड आयकता जर आमी एकामेकाक फोन केल्यार या उलयल्यार थंयच तो विशय इत्यार्थ जाता. आनी डेनिस डिमेल्ले स्वभाव गुण हो म्हाका आनी जाय की हांव मेसलो. डेनिस हो गुण तसो तो आसून दी तुजे लागीं. तुका आयच्या कार्याक हांव मोगाचो स्वागत मागता. तशेंच वेदीर आसात आमचेच प्रतिनिधी मानेस्त ओजवाल पिंटो, मानेस्त लिडिया सेरावो आनी वाड्या कार्यदर्शी मानेस्त विन्सेंट पिंटो. आमचेच कार्य तुमकां तेगायकी हांव मोगाचो स्वागत म्हणटा. तशेंच वेदी मुखार आसा तसो वाड्यांचे गुरकार कुर्सा वाड्याची गुरकारन मानेस्तीन रेनिटा सेरावो, फातिमा वाड्याची गुरकारन मानेस्तीन मोतीबाय, नित्यादार वाड्याचो गुरकार मानेस्त कामिल्लो पिंचो, सांपेद्र वाड्याचो गुरकार मानेस्त पीटर बर्बोजा आनी कोसेसा वाड्याचो गुरकार मानेस्त एव्हरेस्ट आरान. तुमकां सर्वांक हांव मोगाचो स्वागत मागता. तशेंच हांगासर काजराचे चोर गवळीक परिशदेचे सांदे तुमचे संगी हे फेस्त आचरण करी जाय म्हणून गेल्या त्या वर्सा आमकां आशा आसली ती सुफळ जाल्ली. ह्या वर्सा आमची आशा आसली केवळ गवळीक परिशदेचे सांदे न्ही तांच्या फॅमिली मेंबर्सांनी आपयचे म्हणून. कित्याक म्हळ्यार आतां रेनिटा हांगासर येवन बसल्या पूण येताना तेणें रोशनांनी भुरग्यांक रांदून येजय जाता हें आडावच्या खातीर खाली गवळीक परिशदेचे सांदे न्ही तांच्या कुटुंबाच्यांकी फॅमिली मेंबर्सांकी आपाय म्हणून आमकां आशा आसली. ह्या वर्सा तें 7 दीस जावना खंडीत मुखल्या वर्सा 7 दीस जाताले म्हण पाती येता. हांगासर हजर आसच्या चोर गवळीक परिशदेच्या सांज्याक तुमकां मोगाचो आनी मानाचो स्वागत हांव मागतां. तशेंच आमचे संगी आसा कोयताची सिस्टर लुसी. सिस्टर तुमकां मोगाचो स्वागत.
आमच्या वाड्यात ह्या वर्सा 2 नवी कुटुंबां आयल्यात. एक जोसेफ डिसोजा आणि एक गॉडविन आरान्ना. जोसेफ डिसोजा सारगे पूत आसा जोसेफ डिसोजा. तुमकां आमच्या सांपाव वाड्याक मोगाचो स्वागत आमी म्हणटा. ओके मोगाचें न्हू तशें सांगासर आसात म्हज्या मोगाची वाड्या घरां. जर हें कितेंय साध्य जालां तर हाका कारण तुमी. केदाराय आमी वाड्या जमतीन बसोन वाड्या फेस्ताचें कितेंय आलोचन करतना सगळ्यांनी सांगचें आसा गुरकारा मातूं मुखार वच. पयशांची कसलीच फिकीर नाका. आमच्या वाड्यान ते दोनचो कितेंच उणें पडूंक ना आनी मुखार हे पडचें ना म्हण. तशें तांचो फाटीबो आसल्यान आमकां हें फेस्त अशें आचरण करून साद जाता. हें आमचेंच फेस्त. सो म्हज्या मोगाच्या वाड्याकारांक मोगाचो स्वागत हांव मागतां. तशेंच हांगासर थोडी सैरी आसात. तुमची नांवां काडूंक हांव वचना. तुमकां सर्वांक मोगाचो स्वागत मागता. जर कोणी वाड्याचे गुरकार लेट जावन आयल्यात तर दयाकन मुखार येवन हांगा तुमची बसका आसा. दयाकन तुमी स्विकार करीचे. कोणी आसा मदर तेरेसा वाड्याची प्रतिनिधी क्रिस्टीन पिट्रो. तुमकां हांव मोगाचो स्वागत मागता. मोगाच्या नांव तुमकां परत एक फावटी मोगाचो स्वागत मागून म्हणजे ही 2 उतरां वखेर करता. देव बरें करूं. आम्हा सर्वांक स्वागत केल्या गुरकारांक तुमकां ह्या वाड्या फेस्ताक मोगाचो स्वागत आमी मागता. दिवो उजवाड दाखयता आनी दिवो उजवाड दाखयता आनी काळोख धांवडायता. दिवो पेटोवन आयच्या ह्या कार्याचें उद्घाटन आमी करया. काळोखांतल्यान उजवाडाक आमी येवया. वेदिराजच्या सहसैर्या लागीं आमी विनंती करता. दिवो पेटोवन आयच्या ह्या कार्याचें उद्घाटन करूंक.
सर मनाच्या सेऱ्यांक काळजांतावन धन्यवाद भेटयता. मोगाच्यानो आईच्या ह्या कार्यांत सर्विसपर देवाचे हाजरपण आमी भोगया. ताणें आमचेर वतुल्या बेसावांक अर्घां आमी दिवया. आतां वेळ मागण्या विधीचो. सर्व आमी उबी जावया. मोगाच्यानो ही मागण्या विधी आमी आमोरीद्वारे आराम करया. सुमीच्या बुडव्यांमध्ये एक खबर वाटली तरी नमांमध्ये पेंदरलेले समितीचे संघाता श्रेमित्र तुसदे असले पॉटच्या कशी चेंजेस आपले सिमेंटची साखर नमांमध्ये पेंदरलेले समितीचे संघाता श्रेमित्र तुसदे असले पॉटच्या कशी चेंजेस आणि देवासोबत मनीस जालो नमांमध्ये पेंदरलेले समितीचे संघाता श्रेमित्र तुसदे असले पॉटच्या कशी चेंजेस भगवती देवाच्या मेळामा बसवती नादिकर प्रार्थया येसुमिया बरव्यान बरी खबर दिल्यावर मी तुझ्या पुत्रान क्रिस्तान मनुष्यपण घेतलेले आम्ही जणा झाल्या. ताच्या कष्ट आणि कृष्णावर मी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावशे तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणाने वतवण आम्ही मागता. त्यास क्रिस्त आमच्या सुम्यावरी पार आमेन. महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या महिमा बाप्पाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्या देवा गेल्या पूर्वी जलज्ञ स्त्रीचे राहील मका दिला आहे तुझे तर्फे माझी मोत सोडाय मका राग सांभाळ सगळे आमेन. आता आम्ही देवाचे उतर ऐकूया. सांपावलो हेब्रेवान बरयल्या पत्रांतले वचप अध्याय 10 ओळी 14-25. एकामेकाचो मोग करूंक आनी दयाळ करून आदारूंक कशें उत्तेजन दिवचें हे विशयान सदांच चलया. आमचे मदें चालू आसलेली संगाता मेळची सोय आमी सोडची न्ही. थोड्यांनी ती सून जाल्या दिसया की आमी एकामेकाक चड आनी चड उत्तेजन दिवचें. कित्याक सुम्याचो दीस लागीं पावलो तुमी पळयतात. देवाचें उत्तर हें. आता 1 मिनिट मौन याद आम्ही करूया. मागणे सरेस्वरा देवा संजेच्या ह्या वेळा खातीर तुका आमी अर्घ दिता. आमकां सर्वांक शबीतायेन ह्या जाग्यार तुवें सांगाता हाडली. ह्या खातीर तुका अर्घ. फाटल्या वर्सा आमच्या सांपावलो वाड्या घरांत तुवें राखलाय, सांबाळलाय, आशिर्वादांनी भरलाय. ह्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता. आमच्या वाड्यांतल्या सोर भुरग्यां संगी तूं रावलाय. तांकां जाणवायन तुवें भरलाय. सोम्या तुका अर्घ. येवजणाच्या शिकपांत तूं आदार जालाय. बऱ्या फुडाराक तांकां तुवें पावयलाय. सोम्या तुका आमी अर्घ दिता. वडिलां संगी तूं आसाय. भुरग्यांक आवडटान वागोवंक तशेंच तुजो मोग हेरांक वांटूंक तुवें तांकां सलयलाय. ह्या खातीर तुका अर्घ दिता. प्रायस्तां पासत आमी मागता. तांकां तुवें बोड दिलाय, तुजो आदार दिलाय. सोम्या तुका अर्घ. पिडेस्तां संगी तूं आसाय. थोड्यांक तुवें गूण केलाय. थोड्यांक तांची पिडा सोंसची सकत तुवें दिल्याय. सोम्या तुका अर्घ. आमच्या संगी तूं रावलाय, आमकां सांबाळलाय.
मोगाला सोम्या मुखल्या वर्सांती तूं आमचे सगळे राव आमकां राख आमकां सांबाळ तुजो तो मोग आमी घरांत वांटून तूं आमकां सलय म्हण आमी मागता मोगाला सोम्या आमच्या वाड्यांतलो मोग एकवट फिरगज आनी की बळाती करूंक तूं आमकां कोमळ कर मुखल्या दिसांनी तूं आमचे सगळे राव आमकां सांबाळ तुज्या महिने खातीर जियोवची कृपा तूं आमकां तरी एकल्याक लाभय मोगाला बाबा ही सोर आमची मागणी तुज्या पांय तळा आमी समर्पिता तुज्या एकच पुता जेजूचे नांवी आमेन आतां आमी अंतीम गीत गावन ही मागण्या विधी सोंपयता मागण्या वेदी सोलून वेल्या सर वड्याकारांक देव बरें करूं मोगाचे न्हू आतां वेळ वार्षिक वर्धी असो फाटल्या वर्साची वर्धी घेवन आमच्या मुखार येता वाड्या कार्यदर्शी माणेस्त विन्सेंट पिंटो मोगाचे न्हू इल्लोसो थोडो करून आमचे सगळी हजर जाला सायब सोडवण वाड्याचो गोरकार मानेस्त नेल्सन तुका आमी मोगाचो स्वागत म्हणटा वेदीर अध्यक्षतान सोपयल्या विकास बापानो मुखेल सेऱ्यानो होळी परिषदेच्या संध्यानो आनी सर आमच्या वाड्याकडून 2024-25 वर्षाची वार्षिक वर्धी तुमच्या मुखार दवरूंक संतोष पावता 1994 इस्वेंत आमच्या पिरगजेंत ल्हान क्रिस्तांव समुदायाच्यो वाड्या जमते आरंभ जाल्यो 1996 इस्वेच्या डिसेंबर म्हयन्यांत आमचो वाडो सांपेद्र वाड्यात विंगड करून सांपावल वाडो घडलो त्या दीस सावन आज पर्यंत जमतेंत वाड्याकारांनी सांगता येवचें देवाचें उतर वांटून घेवचें देवाच्या उतराच्या प्रेरणान वावर करचें मागणें करचें देणी वांटून घेवचें आनी सर्व लागीं संबंद बऱ्यान दवरून आमचो वाडो बऱ्या रितीन चलोवन व्हरूंक आमचे प्रयत्न आमी करून आसा आमच्या वाड्यांत हर एक म्हयन्याच्या दुसऱ्या आयतारा 4 वरां जमत सोडून व्हरता आमच्या वाड्यांत 40 कुटुंबां आसून जमत सरासर 20 to 25 कुटुंबां हजर आसून क्रियाळ पात्र घेतात ह्या वर्सा आमी केल्लो वावर पयले 7-9-25 वेर नवे बेंजरची सुवात नितळाय केल्या दुसरें 15-9-25 वेर पीटर डिसोजकर वाड्याकारांनी तांच्या घरांनी रांदून हाडिल्ल्या रांदवे सगळें नवें सेवलां तिसरें कातोलीक सभेन आयोजीत केल्ल्या पांबूरच्या मानस रिहॅबिलिटेशन सेंटराक आमच्या वाड्याकारांनी भेट करून वरवीं आनी नत्य रुपांत कुमक केल्या चवथें 18-11-25 वेर काजुबी पाडीच्या पालन पोशणा खातीर आसा केल्ल्या सत्येंत भाग घेतला
पंचवें आदल्या वाड्या फेस्तांचो खर्च काडून उरल्यार 5,583 रुपये आणि वाड्याच्या दानींनी दिल्ल्या दानांत कुर्शेवाडची वाट शृंगारावंक 72 GA पाईप तयार करून हर एका कांब्याक बॅनरां घालून बांटीक बांदून सोबीत करून वाट शृंगारायल्या. सवें ICM योजीत केल्ल्या फॅशन फिएस्टांत भाग घेवन सबार भोवमानां आपणयल्या. सातवें ICM आयोजीत केल्ल्या नेकेत्र स्पर्धांत आमी भाग घेतला. 8 कातोली सभेच्या मुखेलपणान जाल्ल्या KPTCLच्या विरोध प्रतिपटांत आमच्या वाड्याच्या दाखोवपांच्यांनी भाग घेतले. 9 फेब्रुवारी 16 तारखेर घंटलकट्टेन सुरिल्ल्या ल्हानपितो समुदायाच्या 6 मिलानांत आमच्या वाड्याच्यांनी भाग घेतला. तशेंच ल्हानशा नाटकुळांनी भाग घेतला. 10 एप्रिल 12 तारखेर काळी अवेंजरकरचो जागो नितळाय केला. 11 कॅन्सर पिडेक वळख जाल्ल्या भुरग्याक रुपये 3,000 दिवन कुमक केल्या. 12 मेच्या 12 तारखेर वाड्याचे पिकनीक आसा केला. 13 मेच्या 25 तारखेर इर्गेजींत आयोजीत केल्ल्या यात्रीक पयणांत आमच्या वाड्याकारांनी भाग घेतला. 14 आज आमीच रांदून भोव गद्दळेन हांगासर वाड्या फेस्त आचरण करते आसा. हर एका जमते उपरांत एक खेळ खेळयतल्या तातूंत जिखल्ल्यांक वाड्या फेस्त दिसा भोवमान वणटा. जमत चलच्या म्हयन्यांत जल्मदिवस आचरण करच्यांक उल्हासिता. किर्गिजींत खंयच्योय चटवटक स्पर्धे आसल्यार आमची वाड्याकारां व्हड्या संख्यान हजर जावन इनामां आपणायता. आमच्या वाड्यांत सर वृत्तीची वेवस्था आसून आमी मुखेलपण घेवचें ती वस्तू मुखार आसून तें तुमकां मुखार खंडीत कळटलें. आमच्या वाड्यांत इतली कार्यक्रमां करूंक मुखेलपण घेवच्या वाड्या सबूतकार रिचर्ड डिसोजा, वाड्या प्रतिनिधीक, इत्तूची कार्यदर्शीक आनी सर वाड्याकारांक वंदन पटोवन ही मर्जी वर्ती संपयता. देव बरें करूं. देव बरें करूं. विनसी तुका एक ल्हानशी दिदवण कॅन्सर पिडीत भुरग्यांक आमी वाड्याकारांनी 30,000 वट्ट दिल्ले. 3 न्ही. देव बरें. मनस्त विन्सेंट बेट्टो, तुम्ही अपुरबायेन वार्षिक वर्दी आमच्या मुखार दवरली. तुमकां देव बरें करूं. मोगाशानो आमचो सांव पावलो सबार तालंतांनी भरिल्लो जावन आसा. ह्या खातीर धन्या देवाक अर्घां दित आसतना तांतले एक संगीताचे देणे तुमच्या मुखार प्रस्तुत करूंक आमी संतोश पावता. उल्हासाचें गीत उल्हास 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 तुमकां मागता आमी ह्या दिसा. हें आयच्या वाड्या फेस्ताक म्हूण घडलेलें जावन आसा. हाचो घडणार आमचो गुरकार मानेस्त रिचर्ड डिसोजा. संगीत दिलां निशा आनी प्रकाश फर्नांडीस बोंदेन. आतां उल्हासाचें गीत तुमचे समोर.
मधुर तळ्यान उल्हासाचे गीत सादर केल्या अनिता बेनेडिक्टा निशा डायाना वर्लिना आणि अनिशा तुमकां देव बरें करूं. मोगाच्यान फाटल्या वर्सा शिकपांत सादर केल्ल्या वाड्याकारांक आमी गुरोप दिवन मान करूंक आशेतां. नवां पळयतना तांणी मुखार येवन उपाध्यक्षतावन मान स्विकार करचो. फाटल्या वर्सा आमच्या वाड्यांत PUC शिकप संपयली जावन आसात अनिश डिसिल्वा आनी डियोन फेर्नांडीस. तांणी मुखार येवन उपाध्यक्षतावन मान स्विकार करचो. आणि तुझ्या मुखल्या शिकपांत तुमकां आमी सर जैत मागता. सर्वस्पोर देव तुमकां जानवायन बरोवन दी म्हूण आमचे सर्वांचे मागणें जावन आसा. तशेंच फाटल्या वर्सा आमच्या वाड्याच्या मेलिशा डिसोजान मेडिकल इमेजींग टेक्नॉलॉजी MIT डिग्री आपणायल्या. मात्र न्हय फादर मुल्लासान तें टॉपर जावन पास जालां. ताका आमी अभिनंदन पटयता आनी ताच्या मुखल्या फुडाराक सर बरें मागता. मेलिशाच्या अनुपस्थितीत ताच्या आवयनी येवन मान स्विकार करचो. तशेंच ह्या वर्सा ICYM पालडका घटकांत आमच्या वाड्याच्या 4 युवजनांनी हुद्दे आपणायल्यात.
तांकां आमी मान करूंक आशिता ती जावन आसात लेविन सल्डाना उपाध्यक्ष, शायनी वलीकर कार्यदर्शी, मिल्ट्रिना डिसोजा सहकार्यदर्शी, अनिश डिसिल्वा अंतर्जाल निर्वाहक. कंग्रॅच्युलेशन तुमकां. आमकां वाड्याकारांक आनी एक हेम्याची संगत जावन आसा. ह्या वर्सा YCS अध्यक्ष जावन चुनायज जालां आमच्या वाड्याचे वर्लिना पिंटो. संगतास वाराड्याचे लितुर्जी कार्यदर्शी जावन ते चुनायज जालां. ताणें मुखार येवन मान स्विकार करचो. वर्लिना, तुका वाड्याकारां आमी सर बरें मागता. आतां उपाध्यक्षाची 2 मुद्रां. वेदेरासच्या आमच्या विगार बाबानो, तशेंच वेदेरासच्या सर आमच्या फिरगजीच्या मुखेल्यानो, तशेंच वेदे मुखारासच्या विविध वाड्याचे गुरकार, तशेंच गोळीपाची सन्यानो आनी म्हज्या मोगाच्या सांग पावल वाड्याकारांनो, तुमकां सर्वांक सांग पावल वाड्याच्या फेस्ताचे शुभाशय पाठयता. मोगाचेनो, आमच्या फिरगजीत व्हडल्या वाड्या पैकी दुसऱ्या स्थानार आसा सांग पावल वाडो. पयलें स्थान कुटुंबांत लेख करतना पयलें स्थान आमच्या कुर्सा वाड्याक येता, तर दुसरो वाडो आमचो सांग पावल वाडो. मुस्त कुटुंबां आसात. ते सांगता ह्या वाड्यांत मुस्त ताल्यांत आसात. भुरग्यांक थांब धरली प्रायवंत बसोरी हर एक व्यक्तीक तांचे म्हणलें विविध ताल्यांत आसात. म्हाका दिसता ताल्यांत आमच्या हर एकल्याच्या व्यक्तिगत आसात, पूण ते ताल्यांत आमी प्रदर्शीत करचें भोव उणें. पूण ह्या वाड्यांत हर एकली आपले ताल्यांत काले आसा ते खंय अवकाश मेळटा ते गळसून तांचे ताल्यांत प्रदर्शन करतात. त्या देखून आमच्या फिरगजीत दिसता आमचे खंयचीय कॉम्पिटिशन आसत जाल्यार सांग पावल वाड्याक इल्ले प्रायजां चड. देखून तुमकांच तुमी तळये भेटया आनी अभिनंदन पठाया. ह्या वर्साय हांव ताल्यांताचे विशीं उलयतना आतां सांगलें आमच्या ऑलरेना मोदीची दूख YCS जावन ताका केन्ना अवकाश मेळ्ळो की ताणें तो अवकाश गळचिलो आनी आयच्या दिसा ताणें आमच्या भुरग्यांक एक विशिश्ट रितीन एक कॉम्पिटिशन करून गेलें. जावं पुरो प्रकृती विशयांत ताका म्हायती दिवचें, प्रकृतीक जागरण दिवचे विशयांत भुरग्यांक ड्रॉइंग कॉम्पिटिशन करून ताचे सांगता काले वेस्ट आमच्या घरा काले आसा तातूंत तो एक मॉडल करून ताणें केला आनी फोटे पळयले खूब बरे सुबीत रितीन भुरग्यांनी केल्या. देखून तोल्या अपूर्वाचे कार्यक्रमान म्हटल्या ऑलरेना तुका हांव अभिनंदन पाठयता. आनी आयज वेळांत आमचे 4 जण युवा जण येदोळूच हांगासर आसात. मुखल्या दिसांनी तुमकां व्हरची जबाबदारी आसा. कित्याक म्हळ्यार ह्या वर्सा आमी समुदायाचो दीस आमचे फिरगजीचो दीस नोव्हेंबराच्या 30 तारखेक आचरण करता. त्या देखून विविध फिरगजगारांक कॉम्पिटिशनां मांडोवची जबाबदारी ICMAक येदोळूच आमी दिल्या. अध्यक्ष आमकां मेळोवना. थोड्या दिसांनी ICMA सांगता मिटींग करून विविध कॉम्पिटिशनां आमी फिरगजीत मांडपाचेर आसा. त्या वेळार तुमी 4 जण आसात. सगळ्या ICMAक सांगता काणी येवन ही कॉम्पिटिशनां बऱ्या तरेन करूंक तुमचो सहकार आसता. तशेंच सगळ्या सांग पावल वाड्याकारांक हर एक वर्साभरी तुमी ह्या कॉम्पिटिशनांनी ह्या खंयच्या कार्यक्रमांनी बरें भाग घेवन फिरगजीच्या ह्या कार्यक्रमांक तुमचो सहकार आसता. मोगाच्या ताल्यांच्या विशयांत उलोवचें तर म्हाका दिसता की न आयल्यार तुमच्या वाड्यांत ताल्यांत बरोवन वतात. आज हांवें पळयलें आमची अनिताबाईची सुनबाई ती बरी ताल्यांत भरली. आज बरें ताणें सिंग केला. कोयराची आमच्या वाडा फिरगजीत कोयराची एक फाटीचो कोण म्हणयेत सांग पावल वाडो. 6 जाणां कोयरांत आसात आनी कोयर बरें आसात. सांगता अनेक ताल्यांत आमच्या फिरगजीक सबार आदी तिणें मस्त सेवा दिल्या. आमची आयडा मावशी आयडाबाई म्हणटा आयडा डिसिल्वा ती तरणाटी आसतना म्हणजे पप्पा सांगता मस्त कार्यक्रम मस्त टॅलेंट काले आसा तुजें जावं नाटक जावं दी कल्चरल जावं दी हर एक आदी तिणें आमच्या फिरगजीक सेवा दिल्या. काल हांगा मात न्ही पोयट ती आमच्या पालकाचें नांव गजयला. आतां इल्ली ती ओगेत आसा पूण मुखल्या दिसांनी आयडाबाई तुजो सहकार आमच्या फिरगजीक जायचे.
तेजी थाल्याता आमकां प्रदर्शनाक आमच्या भुरग्यांक तुवें ट्रेन करचें म्हणून ह्या विशयान हांव तुका कवलो दिता सांगता. आनी एक बरो लिडर ताजे तर एक व्हड करतले लिडराची गरज आसा. तो लिडर आमचो रिचा म्हणून ताचें स्वागत आहा. भाशण म्हाका सांगलें खंय अवकाश मेळ्ळ्यार आमी म्हाका अवकाश दिता म्हणून. कित्याक म्हळ्यार एक बरो लिडर ताणें अनेक लिडराक क्रिएट करीचे. आमच्या रिचा म्हळे सभार ताल्यांत आसात देखून वाराड्यांत कोणी म्हाका चर्चे जायचे या म्हाका एक बरो संपन्न व्यक्ती जे म्हणल्यार गुडले थोडे फावटी कोणी भलायकी म्हाका म्हणल्यार गुडले हांवें रिचा म्हजें नांव सजेस्ट करचें. हांव तशें नांव न्हू रिचा म्हाका येतात आनी रिचा बसून बरें काम करता. मागीर म्हाका फाटीं सांगतात तुवें सांगलेल्या व्यक्तीन बरें तीर्प दिला बरें गायड केला देखून सांगतना म्हाका एक खुशी जाता. आमी जप त्या व्यक्तीक एक सांगला म्हणून केदाळा पळयतना पोरच्या आमच्या वर्सा कुर्सा वाड्यांत फेस्त पळयतना गुरकारनिसो नवरो MC कर्मकारी फाटल्यान मुस्त वावर करून नासलो. गंडाना हेंडती यशस्वीन हिंदे गंडाना पात्र म्हणून बरें करतानी सेवा दिली. आज पळयता आमची गस्सीबाई ह्या वाड्याची गुरकाराची गुरकार व्हडलो तरी ती बोर बऱ्या रितीन एका यशस्वी गुरकाराक फाटीं दिवन आसा. बऱ्या तरेन MC करना आसा. आमच्या गस्सीबाईक अभिनंदन पाठयता. ताचे उपरांत कालच्या दिसा आमच्या वाड्याच्या गुरकारान अनेक मोठी जबाबदारी खान गेल्या. म्हाका दिसता लायन्स क्लब आलांगा असं कार्यदर्शी दवाखाने मोठी जबाबदारी घेतल्या. अध्यक्ष जावन जास्त वाड्याचो अमित डिसिल्वा ताणें ही जबाबदारी घेतल्या. म्हाका दिसता आज कळलो आई लायन्स क्लबाचें इन्स्टॉलेशन आसलें तेवूय अध्यक्षांनी तांकां वचचें पडटा काय देखून थंय गेला जावन पुरो थोड्या वेळान येवंक पुरो. तुमच्या दोगांयच्या लिडरशिपार आमच्या फिरकजीन मागणी समाजीत आमच्या काले म्हणटात आमी फिरकजीन काले आमच्या समुदाया खातीर वावर करता. हे लायन्स क्लब रोटरी क्लब JCI क्लबांत आमी समाजाच्या हर एका व्यक्ती संघाचं काम करता. तातूंत आमकां आनीकय वस्तू शिकूंक मेळटा. तशेंच मुखल्या दिसांनी तुमी लायन्स क्लबांती वरती सेवा दिवन आमच्या फिरकजीचें नांव आनीकय प्रकाशीत करया म्हूण सांगून तुमकां सर्व परत एक सगळ्या वाड्याकारांक एकवटीत जावन तुमी हें फेस्त आचरण केलां. तुमकां सर्व अभिनंदन पाठयता उल्हास पाठयता आनी म्हजी दोन उतरां कितें करता देव बरें करूं. ह्यो आसनान मान केल्ल्या आनी आमच्या वाड्या गुंसायेच्या उतरांनी आमकां प्रोत्साहीत केल्ल्या उपाध्यक्ष माणस्त हांवें डिसोजा तुमकां आमी देव बरें करूं म्हणटा. ह्या वर्सा आमच्या वाड्याच्या एका तरणाट्यान बँकाची परीक्षा बरोवन युनियन बँकांत प्रोबेशनरी ऑफिसर जावन सरकारी कामाक लायलें. आमकां वाड्याकारांक भोव संतोशाची आनी हेम्याची संगत जावन आसा. तो जावन आसा अश्वित फेर्नांडीस. दया करून तांणी मुखार येवन विगार बापातावन मान स्विकार करचो. कॉंग्रॅच्युलेशन अश्वित तुका आमी सर बरें मागता. सन्मान केल्ल्या सर मनाच्या सोयऱ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. मे म्हयन्यांत लग्ना बंदांत एकवटलेले आमच्या वाड्याचे तरणे जोडे एल्शॉन आनी डायना. एल्शॉन आनी डायना तुमी मुखार येवन कार्यदर्शी मनीसतीन मेटेल्ल्या कार्ड जातावन मान स्विकार करचो. डायनाक आमच्या साम पावलवाड्याक मोगाचो स्वागत म्हणटा आसतना एल्शॉन आनी डायना तुमचे लग्ना जिवीत नंदन जावं दी म्हूण आशेता.
मगच्यानं आता फेकस गोळी परिषदेची कार्यदर्शी माणेस्तीन अणसिल्ला मेटरदा अर्जाची 2 मुद्रा ऐकूया. आयचे ह्या कार्याची अध्यक्षतान सभेला मोगाळ बिगार बाबानो विदेशोपच्या सन्मानाच्या सेऱ्यानो तशेंच वेदिका सोपच्या आमच्या मोगाळ गुरकारानो गोळी परिशदेच्या संध्यानो तशेंच सांव पावल वाड्याकारानो तुमकां समेस्तान म्हजे प्रणाम. आयच्या दिसा सांव पावल वाड्याकारा आपल्या पात्रोणाचे फेस्त संभ्रमच्या ह्या वर्त्या दिसा पयले सर वाड्याकारा हांव आयच्या फेस्ताचे शुभाशय पटयता. मोगाचिनो परतो संभ्रमा संतोषास पूण कितें न्ही तोंडा सिरियस दिसता तितलें आसा फेस्तलें गम्मात वायट आणकी येदोळ्यो सडांत संतीस जाल्यो चड उलोवंक वचना. उलोवचे सडांत आमी उलयले तें हांवें सांगलें पुरो चिंतिल्लें उलोवंक जालें आमी घालें उलोवचें म्हणून. पूण कितेंय जावं परतो संतोश सांव पावल वाड्याकाराक आनी आमकां फिरगस घराक एक वाड्यांत वयर एक पोट पळयतना उरती दादोसकाय एक कुटुंब संतोशान सराचे तर त्या कुटुंबांत एक पोटू सेवा सोडदोड आसल्यार तें कुटुंब संतोशाचें जाता. तशेंच मोगाचें वाडो एक कुटुंब म्हणटना त्या वाड्यांत सर कुटुंबांत एका मोणाची एका काळजाची जावन असलें फेस्त संभ्रमतना खंडीत आमकांय संतोष संभ्रम एकवट तुमचे सगळे सदांच आसोनी म्हण आशयता आनी तुमची सर विविध देणी सांगाता घालून तुमकां हो एक फेस्ताचो संभ्रम आचरण करून तशेंच तुमची देणी आयच्या दिसा हांगासर विविध रुपांनी दाखोवन हो संभ्रम तुमकां एक अपुर्बायसो मुखेली मेळ्ळा. देण्यावंत मुखेली आमी जाणा थिंगां तो एक कवी ताणें रुजू केलें वो अपुर्बायचें ताणें पोत बरोवन आमकां उल्हास दिलें आनी जरीचेर पळयल्यार ते दाळे ताची खावणां वळोवन आसतात. हे कवी म्हणटना सभा देण्यानी बदललें आनी ताणें उलोवची रीत एक अपुर्बायची सबायची वय आमच्या सांभाळ वाड्याक असो उपकाराम सभा देण्यानी भरलेलो आनी ताची देणी सभार ती ताका आमच्या फिरगेचेर ती प्रगट करूं जावना कित्याक बरगांवांत आसलो आतां रिटायर्ड जावन हांगासर आसतना खूब सांभाळ वाडो तशेंच आमच्या फिरगेचेर ताची विविध तरांची सेवा आमी पळोवन आसा. मुखल्या दिसांनी ही सेवा ताची जावन वाडोवन येवनी म्हूण आशयता. तशेंच एक संगत येदोळस आमच्या उपाध्यक्षान सांगलें कालच्या दिसा कडलाकेरे सृश्टी हॉलांत सडावत थंय एक फेस्त आसतलें. हें फेस्त कालगे म्हळ्यार तें लायन्साचें फेस्त जावं पुरो म्हाका दिसलें तें फालाड कागाराचें फेस्त म्हणून कित्याक म्हळ्यार अर्द्याक अर्दी फालाड कागारां थंय आसलीं आनी वरती दादोसकाय आमचो सांपावल्याडसो अमित डिसिल्वा अध्यक्ष जाला आनी आमचो गुरकाराम कार्यादर्शी जाला आनी उरले सभायर्थान फालाड कागार थंय आसले आनी कालच्या दिसा परतून 5 जाणां 9 सांजे थंयसर जाल्यात उरती सेवा तांची पुरो थंय वाचून सांगली तांच्यो सेवा तांची परिचय सांगतना उरती दादोसकाय म्हाका भोगली. फालाड कागारा म्हणटना एक अभिमान म्हाका थंयसर भोगलो आनी तशें आमचे फालाडकाची कीर्त हांगासर मात न्हय भायर आमच्या वाराण जावं दी आमच्या सगळ्यांनी ती पासारून आसा हेंच बरें पावन सेवा मुखार वचूनी म्हणून आशयता. तशेंच आमी डिसिल्वाक आनी आमच्या रिचावाक हांव बरें मागता तुमची सेवा करूंक आनी चड सेवा करूंक दिवं तुमकां फावो करूं दी. तशेंच तुमच्या वाड्याक तशेंच आमच्या फिरगती सर्व तुमची सेवा आसूं दी म्हूण आशेवन वस्तू एकवट माया मोग सदांच तुमच्या वाड्याक आसून हें आमचें फिरगस कुटुंब आपुरबायचें जावं दी म्हणून आशेवन म्हजी 2 उतरां आखेर करता. सुमेस्तान देव बरें करूं. मेटीबाई आमच्या फेस्ताक सर्वांक बरें मागलां. तुमच्या बऱ्या उतरांक देव बरें करूं. मोगाचेनो 100 वर्सांची चारित्र्य आसो आंतरराष्ट्रीय संस्था जावन आसा लायन्स इंटरनॅशनल. वी सर्व आमी तुमच्या सेवेन
हो ध्येय घेऊन 200 वयर चड राष्ट्रांनी लगभग 50,000 क्लब आणि 14 लाखांवरवीं चड सद्याक हांव निरंतर सेवा सरकारी फिरगर्जेंत सेवा दिवचो आदी आलंगार फिरगर्जेंत सेवा दिल्लो मनातीक बाब बेजिल्वास हांच्या तावन सुरवात जाल्लो गटाक लयन्स क्लब आलंगार हाचो 2025-26 अवधेक अध्यक्ष जावन विंचून आयला. आमच्या सांब पावलवाड्याचो सांदो आमकां सर्वांक मोगाचो मनेस्त अमित डिसिल्वा तांकां आमी कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा आनी सर बरें मागता. तांणी दयाकर मुखार येवन सन्मान कार्याची बसका स्विकार करीत म्हूण कल्ती विनंती. आतां मानपत्र वचून मुखार येता आमच्या वाड्याची प्रतिनिधी मनेस्तीन लिडिया सेरावो. वेदिरासच्या सरमनाच्या सैरा लागीं आमी विनंती करता तांणी मुखार येवचे आनी अमित डिसिल्वा हांकां शेलो झेलो फुलां फळां दिवन सन्मान करचें. साई नासवाड्याची बिरगस पलटका सांब पावल वाड्यातर्फे मानकर लयन अमित डिसिल्वा लयन्स क्लब अलंगार घटकाचो 2025-26 वर्साक अध्यक्ष जावन सर्वानुमतेन वेंचून आयिल्ल्या लयन अमित डिसिल्वा सांब पावल वाड्याकारांनी तांच्या वाड्या प्रस्ता संदर्भी मोगान आनी अभिमानान आत्मोचे मानकर. लयन अमित डिसिल्वा 6/2/1980 फातिमा वाड्याच्या क्लेमेंट डिसिल्वा आणि देवादीन सेलिन डिसिल्वा हांच्या 7 जाणां भुरग्यां-पैकी 6 जावन जल्मलोय. तुजे सुरविले शिकप समजस ल्हान ल्हान कामाक सेरवून बऱ्या फुडारा खातीर तुवें तुजेच म्हणलें लोयोला रेंजर्स अँड ॲम्ब्युलन्स सर्वीस उद्याम सुरवातीले. उपरांत कितेंच फाटी पडलेलें नाय. सबार कश्ट आनी अडखळी फूड कर आज तूं उंचायेक पावलाय. दुबळ्या धाकट्यांची आनी पिडेस्तांची सेवा साखळी करची ओड तुज्या रक्तांत आसा. देखून 2012 वर्सा आदी तुवें एका मनाच्या 13 जाणांक सांगाता हाड मदर तेरेसा वेलफेअर असोसिएशन घडलें आनी सबारांच्या गरजांक पावलोय. मात्रणे परगांवांतल्या दानींक संपर्क करून तांचे तावन कुमोक हाडून दुबळ्यांक आनी पिडेस्तांक तुवें वांटली आनी हें काम तूं आजून मुखारसून आसाय. कोणाच्या मरणा वेळार मोर्चुवरीची गरज पडल्यार कोडयाळ दवसाय पडटले. हाका परिहार जावन मूठ भितर पयले फावटी मोर्चुवरी आरंभ कर आजून चलोन करची कीर्त तुजी. अशें सबारांक आपत बांदव जाल्ल्या तुका देव आपल्या आशिर्वादांनी भरून दी आनी तुजी सेवा आनीकय सबारांक पावोवन दी म्हूण सांब पावल मुखार आमचें मागणें जावन आसा. उरकार रिचर्ड डिसोजा, प्रतिनिधी ओस्वाल्ड पिंटो, प्रतिनिधी लिडिया सेरावो. तारीख 6/7/2025 जागो पलडखा. वेदिरासच्या सरमनाच्या सैरा लागीं आमी विनंती करता तांणी मुखार येवचें आनी अमित डिसिल्वा हांकां शेलो जेलो फुलां फळां दिवन सन्मान करचें.
सरमणाच्या सैराक देव बरें करूं म्हणटा. आमच्या वाड्याच्या जेनिफर डिकोस्ता हाणें मेडिकल इमेजिंग टेक्नॉलॉजी MIT हातूंत स्कॉटलँडांतल्या युनिव्हर्सिटी ऑफ अबादीन जावन मास्टर्स डिग्री आपणायल्या. ताका कंग्रॅच्युलेशन्स म्हणटा आनी ताच्या वडिलांनी आयवान आनी जानेट बाय मुखार येवन मान स्वीकार करचे म्हणून विनंती करता. ताका उलोवप दिवन मान करून मुखार येता संयोजक मानेस्तर डेनिस दिमेल्लो. देव बरें करूं मानेस्तर डेनिस दिमेल्लो. आतां तुमचें तावन 2 उतरां. वेदीचे रजरस्या कार्याचे अध्यक्ष मानाधिक विगार बाबानो, मानाच्या सैऱ्यानो, वेदी मुखारच्या मानाच्या सैऱ्यानो, सर्वांक वंदन पाठवून पयल्यान पयलें सांपेद्र वाड्याचो गुरकार आनी सर वाड्याकारांक फेस्ताचे शुभाशय पाठयता. फेस्त भोव बऱ्या रितीन मांडून हाडिल्ल्या सर वाड्याकारांक अभिनंदन पाठयता. कालच्या दिसा वजी मेळ्ळो म्हाका आनी वजीन तुमच्या जेवणाची लिस्ट आनी स्पॉन्सरांची लिस्ट म्हाका वाचून सांगली. एक फावटी उद्गार सोडलो. भविष्या आमच्या सगळ्या पिरगेच्यांत खंयच्याय वाड्यांत ह्या नमण्याचे स्पॉन्सर आनी ह्या नमण्याचे सहकार खंयच्याय गुरकाराक भविष्या मेळना म्हूण हांव चिंता. सहकार आसा पूण इतल्या व्हडल्या रितीन ह्या वाड्यान गुरकाराक सहकार आसा. त्या देखून हांगासर इतल्या दबाजून फेस्त आचरण करूंक साध्य जाता. फेस्त तें काय ल्हान जावं दी, व्हड जावं दी, हॉलांत जावं दी, घरांत जावं दी, तें वाड्याकारांक सांगात हाडून दी. त्या खातीर आयच्या दिसाचो संदेश आशिल्लो सौम्याच्या आपोवण्या पाळो देवया आनी समाधानाची खातेरां जावन जियेवया. आमकां हर एकल्यांक आपोवणें मेळना. ते वाड्यांत वावर करून पिरगजेंत वावर करून कितेंय जावं दी. मेळिल्ले अवकाश ते गळसिया वाड्याच्या आनी पिरगजेच्या बरेपणा खातीर आमी वावरया. ह्या मार्फत सौम्याच्या शेतांक एकवटीत मुखार या म्हणून सांगून परत एक फावटी सकड वाड्याकारांक शुभाशय पाठवून तुमची 2 उतरां करता. देव बरें. तुमच्या आपुरबायेच्या 2 उतरांक देव बरें करूं. मोगाच्यान मुखल्या 3 वर्सांच्या अवधीक घटकाचे अध्यक्ष जावन मानेस्तीन बेनेडिक्ता दांतीस ह्या वर्सा चुनायत जाल्या. तिने मुखार येवन सिस्टर प्रिया तावन मान स्वीकार करचो. बेनीबाई सप्टेंबराक स्त्री संघटनाचो दीस आचरण करच्या तयारेर तूं आसाय. तुका आमी सर जैत मागता. आतां सिस्टर प्रिया तावन 2 उतरां आमी आयकुया. विधीर असल्या मनाधिक विगार बापानो, मनाच्या सैऱ्यानो आनी सर गुरकारांनो आनी मोगाच्या सांपावलो वाड्याकारांनो, तुमकां सर्वांक संतोष आनी उल्हास भरीत वाड्या फेस्त मागता. सांपावलो जेजू क्रिस्ताचो व्हड प्रेशीस जाल्लो. ताचो जल्म पुर्विल्ल्या तुर्कस्तानांतल्या तासोस ह्या शहरांत जालो. पावल क्रिस्तांव जावचे पयलें जेजूच्या फाटल्या दरान दत दितालो. अशें पावलो दमस्कांत क्रिस्तांवांक दोगदूंक वेता आसतना दमस्काच्या वाटेर जेजूचें दर्शन पावलोक धरणीक शेव दिता आनी ताची दिश्ट पगडायता. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाखाल अनानिया पावला सरशी वेता आनी पावलाचेर हात दवरून मागता आनी पावलाची दिश्ट पाटी मेळटा. पावलो अनान्या कडेन पवित्रान घेता आनी साव आशिल्लो पावल जाता.
सांपावलो क्रिस्तचो सेवक जावन उपास आनी मागण्यांत ज्ञान असो ताजो वेळ प्रसिद्धा उपरांत जेजूच्या क्रिस्तच्या मेळेन बतीन जावन जेजूच्या सिसांच्या मेळेन बतीन जावन जेजूची शुभ वार्ता वळान प्रसार करता अशें जायत्या गांवांत जेजूची शुभ वार्ता प्रसार करून सबार अणभवट्यान जेजू तें वन क्रिस्तांव केल्यान आनी भवार्थान थीर केल्यान आमी सावलाच्या मेटान न्हय भगार पावलाच्या मेटान समकुया प्रत्येक रितीन आमी कुटुंबाच्या मागण्यान प्रमुख स्थान दिवया परत तुमकां सगळ्यांक फेस्ताचे शुभाशय पाठयता हें कार्य पळयतना ह्या वाड्याचो एकवट भलादीक आसा म्हूण समजता हस एकवट मुखासून व्हरून दी म्हूण आशेता तुमचे मदें आसो भांद आनी मोग आनी आनीक एक गरजां दी म्हूण म्हजी दोन उतरां घेता देव बरें करूं आमकां बरें मागिल्ल्या सिस्टर प्रिया तुमकां देव बरें करूं एका म्हयन्याच्या वाड्या जमातेर खेळ चलोवन व्हरता फाटल्या वर्सा जिखल्ल्यांक तशेंच आज चलोवन व्हेल्ल्या खेळांत विजय जाल्ल्या भुरग्यांक आनी व्हडांक आमचे मोगाळ विगात मानादीक बाब एलियास डिसोजा बहुमान वितरण करतले विजेत्यांची नांवां वाचूंक मुखार येता बेनेदिक्ता गांतीस मोगाच्यानो आमी म्हयन्यावर खेळ सहन करतल्या त्या खेळांत जिखल्यांची नांवां आपयतना ताणें मुखार येवन भोवमान स्विकार करूंक उलो दिता जुलय म्हयन्यांत निशा पिंटो आगोस्टान जुलियाना रोड्रिगस ऑक्टोबरान शालेट ओलिकर नोव्हेंबर लिडिया सेरावो डिसेंबर अनिता डिसोजा जनवरी मोनिका फर्नांडीस फेब्रुवारी सिरिल डिसोजा मार्च रिचर्ड डिसोजा एप्रिल ग्रेसी डिसोजा मे विलियम डिसोजा जून लेटिशिया फर्नांडीस आज हांगासर आमी गेम खेळिल्ले भुरग्यां खातीर म्युजिकल चेअरान फर्स्ट प्राइज स्टेला सेकंड शरल स्पॉट गेमान फर्स्ट प्राइज प्रिंस्टन सेकंड प्राइज होता स्वीडन डे सिल्वा आत्ता खेळिल्ल्या हौसी गेमान फर्स्ट प्राइज मेलोना डिसोजा सेकंड जेसिंता डिसोजा एका चिठींत डेट आनी मंथ आमचे डायाना डिसोजा इनामां वांटल्या आनी
विना आपणायल्ल्या सर्वांक देव बरें करूं. विजेतांची नांवां वासिल्ल्या बेनेडिक्ट दांतीस तुका देव बरें करूं. मोगाच्या फाटल्या वर्सा सर वाड्या समितीक हजर जाल्ल्या वाड्याकारांक बहुमान दिवन उल्हास खुशी व्हरता. ती जावन आसात मेरी नोरोना आनी विन्सेंट पिंटो. तांणी मुखार येवन विगर बापातावन मान स्विकार करचो. आता आमच्या विगर बापांचो संदेश. मोगार भाव भयणो, पयल्या सुवातेर सांव पावल वाड्याकारांक हांव कंग्रॅच्युलेशन म्हणटा, बरें बेस्ट मागता. आतां म्हाका एक कॉर्डलेस दिल्या बरें जालें. म्हाका सोमान हो जाय. मोगाच्यानो हांगासर ह्या वेदीचेर हजर आसतात आमच्या बेकरीचे उपाध्यक्ष श्रीमान अविल डिसोजा, कार्यदर्शी श्रीमती अन्सेला मेटिल्डा क्रेडोजा, आमच्या बेकरीचो संयोजक गवडी परिषद संयोजक डेनिस डिमेनो, तशेंच सांव पावल वाड्याचो मुखार रिचार्ड डिसोजा आनीक आमच्या गोंयताची वडील सिस्टर प्रिया, तशेंच सांव पावल वाड्याकाराचे प्रतिनिधी आमचो ऑल्सर्ड पिंटो आनी लिडिया सेराव. तशेंच आसा वाड्याक एक कार्यदर्शी गरज आसा. ते कार्यदर्शी विन्सेंट पिंटो आपुरबायेचे कार्यदर्शीचे काम करता. आनी हांगा सयरे आसात मस्त वाड्याचे सयरे आमच्या विविध वाड्यातून हांगासर आयल्यात. तशेंच उपरांत थोडे हांगासर आसात आमच्या पिरगसकार पिरगस गवडी परिशदेचे सदे आनी मोगाच्या वाड्याकारांनो, सांव पावल वाड्याकारांनो, म्हाका पयले इल्ले भक्ते जाले म्हणजे हांगासर पुरो बसल्यात. कित्याक घरान राकायल्यात निवडत खाल्याक म्हळ्यार खूब आसात. काही येतीशी पळयनात, भारी सिरियस आसात. आतां काले हांगासर करार भोर जाला आमचे आलसानाचे आनी दायजाचे. आतां दुसरें करार कोणाचें आसा काय? हांगासर कोणी दिसना. हांव दिसचो कोण होते हांव आनी उपाध्यक्ष आमच्या कराराचे कांय गरज ना. मग आज तुमकां व्हडलो एक संतोशो दीस तो म्हळ्यार तुमच्या वाड्याचें बेस्ट. सांव पावल वाडो म्हणटा आसतना देड्यांनी बरयलो तो वाडो. आनीक आज आमकां हांगा कळीस जालें की कितल्या जाणांक प्रायज मेळ्ळा. न्ही कितें ती बाय, कितल्या जाणांक प्रायज मेळ्ळा. रोबोट हांव कितें म्हणटाय पळय, कितल्या जाणांक प्रायज मेळ्ळा. आनी प्रायज मेळ्ळा तो कोण म्हळ्यार हांव आनी डेनिस मात. आमकां कठी प्रायज दिता ताका आयदन म्हाका आयदन वचना. आमकां खुशीच. कित्याक म्हळ्यार मोगाच्यानो कित्याक सांगलें म्हळ्यार ह्या वाड्यांत मस्त जाणां एज्युकेटेड एज वेल एज टॅलेंटेड पीपल आर देर. म्हणजे नाटकांत जावं दी, शिकपाक जावं दी, आनीक थोड्या उद्योगांत जावं दी, हांगासर खूब अपूर्व हो वाडो आमकां पळोवंक मेळटा. आतां दुसऱ्या सुवातेर आज तुमी घरा रांदून हाडला न्हय. म्हाका अम्मा जेविल्ली हांव केदाळे हांव जेवल्यार हांव इतलो बरी काय. सो आज खंय दिसान तुमी रांदून हाडले म्हाका जेविल्ले. सो विना भंय आसता कितें कोण ना. तुमी आसात जाय, खेळत जाय एकामेकांक. तुमचो कितले मोग आसा तो तुमी शेअर करीत जाय. तेन्ना मात्र फेस्ताचो संभ्रम दडतो जाता. मग सांव पावला विशयी 2 उतरां सिस्टरान सांगलें. आनीक म्हज्या बोल्सांत आसतली चीट तीच, पूण चीट काडनासतना 2 उतरां उडयता सांव पावला विशयी. आतां सांव पावलो
दामास्काच्या वाटेर क्रिस्तांवांक धगधग आनी जैलाक घालून गेल्ल्या वेळार जेजू ताका एका फ्लॅश एका घुसमोडा मारिपाक थंयसर ताका पळोवंक मेळ्ळो आनी गोड्यार जावन तो सकयल पडलो आनी वयर पळोवन तो एक सवाल करूंक लागलो, तूं कोण म्हूण, तूं कोण? सो त्या जाणा ताका एक घुसमोड मेळ्ळो, हांव तूं कोणाक दग दिताय पळय तोच मेळ्ळो. त्या जाणा ताका कळ्ळें की जेजू क्रिस्त म्हाका थंयसर मेळ्ळो आनी थंयसर जावन तो खंय गेलो की म्हळ्यार सीदा खंय गेलो, जेरुसलेमाक गेलो. थंयसर हनन्याह मेळ्ळो एकलो ह्या जागासर आनी ह्या जागार थंयसर एक वर्स तर बेजिल्ल्या, एक दीस 2 दीस न्ही, आमकां पाद्र्या प्रेजिडेंट आमी 12 वर्सां म्हणजे 11 वर्सां आनी थोडे जाण जेजवीतांक जाल्यार 16 वर्सां, कम्युनिटीजांक जाल्यार 12 वर्सां आनीक आमकां सेक्युलर जाल्यार 11 वर्सां, कितेंय जावं वर्सां नाका. आतां एक वर्स त्या ह्या जागा लागीं ताणें ट्रेनिंगाक गेलें आनी ताचेर थंयसर मागिल्ल्या वेळार दोळे उक्ते जाले. तो कुर्डो जावन गेल्लो खंय, कुर्डो जावन आनी थंयसर दोळे उक्ते जाल्लेच तो थंयसर जेजूची बरी खबर सुवात प्रकट करूंक रेडी जालो. आतां सांत पेद्रू आनी सांत पावलो हे सहमोराडी जावन आसले. सांत पावलाक केवळ 2 जाणांची मात वळख आसली, एक सांत पेद्रूची आनी एक सेंट जेम्स, 2 जाणांची मात वळख आसली. आनी थंयसर सांत पेद्रू आनी सांत पावलाचे जेजून ताका वेंचून काडल्या वेळार तूं जावन आसाय पेद्रू, तूं जावन आसाय कडक, हांव तुजेर म्हजी पवित्र सभा बांदतलो म्हणून. आनी ताच्या कुशीक देवाचें उतर सगळ्या संवसाराक परगट दिल्लो सांत पावलो. आनी सांत पेद्रू खंयसर ताका जेशी मारलो गे म्हळ्यार रक्तसात्सर गे म्हळ्यार थंयसर ताका एका पर्वताक आपणून गेले आनी त्या पर्वताचेर ताका थंयसर कुसार मारलो. तो पर्वत सिनाय पर्वता लागींच आसलो. आतां थंयसर ताचें मरण जालें. आतां सांत पावल खंयसर मेलो? सांत पावल सुदे ताका रोमाच्या रायान ताच्या थंयसर वणती आसले, त्या सगळ्या रावळ्याक वणती बांदिल्ले, त्या वणतीच्या भायर व्हरून ताका एका रस्त्यार ताका जेशी मारलो आनी मत जावन तो मेलो. थंय आतां दोनी जाग्यार बेजिलिका बांदल्या, सांत पेद्रूची बेजिलिका, सांत पावलाची बेजिलिका. चड नाका आमचें जेवण चपले कितें पुरो तुमकां ह्या विशयी सांत पेद्रू आनी सांत पावला विशयी. आतां नॅक्स्ट तुमकां 2 उतरां कळ्ळीं म्हळ्यार तुमी आमच्या पिरकेचेर मस्त कार्यक्रम जायत आसात. हांव जिपलेवाचें वर्स आनी ह्या जिपलेवाच्या वर्सा एक ना एक कार्यक्रम जायत आसतना तुमी कितें करचें म्हळ्यार क्रियात्मक जावन तुमी हर एका चटवटिकेंत तुमी पात्र घेवचे. देखीक आतां कितें म्हणटाय खंडीत जावन तो सपोर्ट तो केदाराय पाटयना खंयच्या कार्यक्रमांत जाल्यार आतां म्हळ्यार सय तो येता. आतां कितें करूं काय करया म्हणटा. आतां परवा जेवण करूंक कागी आमचे समुदाय जेवण करूंक कागी आनी ताका कसलें जेवण करता तें दिवूं जायना. आमी नाका म्हणलें जाल्यारय करता तरी जाल्यार करून दी आमी घट्ट जेवया कितेंय जावन दी. मग अचानक तुमकां समेस्तां बरें बेस्ट मागता आनी सदांच तुमी सुटसुटीत जाया, सदांच तुमी उत्तेजन आनी देवाची चड आशिर्वाद सांत पावला मारिपाक तुमचेर देवून दी आनी तुमचो एकवट माया सोडून दी. देव तुमकां भरपूर आशिर्वादांनी भरून दी. तुमकां देवाचें बेस्ट. थँक्यू व्हेरी मच. देव बरें करूं फादर तुमकां आमच्या वाड्याचो पात्रांव सांत पावलाचो संदेश दिल्यार तुमचो संदेश आमकां उगडास उरतलो. हर एका वाड्या घराक मुखल्या दिसांनी प्रेरीत करतलो म्हूण आमी बरोसता. मोगशान आज हे वाड्या फेस्त खूब वेवस्थीत रितीन आनी गद्दाडायेन मांडून हाडूंक साध्य जालां तर हाका कारण सर वाड्याघराचो वखतो सहकार आनी उदार मोण
आता दानींची नावां वाचून मुखार येता. अनिता डिसोजा. सर दानींनी नावां पहिल्या दक्षिणा मुखार येवन सिस्टर प्रियाता मान स्वीकार करी जाय म्हणून विनंती करता. वाड्या फेस्ताचो मेनू स्पॉन्सर केल्लो जावन आसात. वेलकम ड्रिंक शालेट कुटींना ₹50. केक आनी दुक्रामास सिरिल विना डिसोजा ₹5000. चिकन करी ॲडलिन डिसोजा जर्मनी ₹2000. चिकन सुक्का फिलोमिना सिक्वेरा आणि जुलियाना रोड्रिगस ₹2,500. इडली आयवन जानेट डिकोस्टा ₹1,250. शीत विलियम जेसिंता डिसोजा ₹50. सलाद मेल्विन अनिता डिसोजा ₹1000. ओर्न लिओ लीना सल्डाना ₹50. सर सांबार मसाला सार लोणचें सतुर्नी वीणा डिसिल्वा ₹3,200. वाड्या फेस्ताक नग देना इल्लें दान एंड्रू सेलिन डिसिल्वा ₹50. एडिशिया फर्नांडीस ₹50. मॅथ्यू शालेट वालीकर ₹50. जॉन मेरी पिंटो ₹50. विल्फ्रेड बेनेडिक्टा दांतीस ₹1000. नावनका ₹1000. मार्सेल सविता डिसिल्वा ₹1000. आल्फ्रेड डिसोजा ₹50. मोनिका डिसोजा ₹50. चार्ल्स प्रतिमा डिसोजा ₹1000. अम्ब्रोस लेटिशिया दांतीस ₹50. जेरी जेसिंता रेगो ₹50. ही सर्व आमची दानी जावन आसा. तांचो काळजान तालुकार बावून देव बरें करो म्हणटा. सर दानींची नावां वाचिल्ल्या अनिता तुका देव बरें करूं. मोगाच्यान आमी कार्याच्या आखरेच्या हांतार पावल्या आसता. धन्यवादाची उतरां घेवन मुखार येता आमच्या वाड्याची लितूरची कार्यदर्शी माणेस्ती निशा पिंटो. मोगाच्यानो आज आमच्या वाड्या फेस्ताचे हे कार्य अपुर्बायेन जाला तर हाका कारण आमचो पात्रान सांपावलांच्या विनवणे सरीस्कोर देवार आमचेर उतरली दराड बेसामा आनी वाड्याकाराचो वर्तो सहकार. सरीस्कोर देवा कारकां पाठोवन तुमकां सर्वांक देव बरें करूं म्हणून हांव हांगासर उबी आसा. देव बरें करूं म्हणटा आयच्या कार्याचो अध्यक्ष आमचो मोगाळ पिगार मनादी बाप एलियास डिसोजा. फादर तुमकां देव बरें करूं. तशेंच देव बरें करूं म्हणटा वेदीर आशिल्ल्या मनाच्या सैऱ्यान सिस्टर प्रिया उपादेश आविड डिसोजा, कार्यदर्शी अन्सिल्ला मिटिटा कार्डोजा आनी संयोजक डेनिस डिमेलो तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. आमचे संगी हजर आसात सिस्टर लुसी तुमकां देव बरें करूं. सर वाड्याचे गुरकार आमचे संगी आसात निजायकी आमकां ओर्तो संतोष तुमकां समेस्तांक देव बरें करूं म्हणटा. गवळीक प्रतिष्ठितेचे सहसांडे आमचे संगी आसचे आमकां व्हड नदोसकाय तुमकां सर्वांक देव बरें करूं. नृत्यादोरी आमकां स्वागत केला वाड्यांतल्या धाकटुल्यांक तांकां तयार केल्ल्या वीणा आनी सविताबाई मागण्या वेती सजोवन व्हेल्ल्या वाडेकारांक देव बरें करूं म्हणटा. अपुर्बायेन वर्दी आमच्या समोर दवरल्या मनेस विन्सेंट पिंटो तुमकां देव बरें करूं. उल्हासाचे गीत घडले आमच्या वाड्याच्या गुरकार मनेस रिचर्ड डिसोजा हाजी मुखार मेळून घेतल्या अनिता डिसोजा आनी सर गांवप्यान आनी हाका संगीत दिल्ल्या निशा प्रकाश बोंदे हांकां देव बरें करूं म्हणटा. हर एका वाड्याच्या मतीन तशेंच आज भुरग्यांक खेळ खेळिल्ल्या बेनिफिशरी तशेंच म्हयन्याभर खेळाची इनामां स्पॉन्सर केल्या मनीस अमित डिसेल्वाक तुमकां देव बरें करूं. आमकां सर रितींनी सहकार दिता आमची नवी वाड्या प्रतिनिधी
मनेस लिडिया सिरावो तुमकां देव बरें करूं. जेवणाचो मेनू स्पॉन्सर केल्ल्याचो नगद दान दिल्ल्याचो काळजांतान उपकार काडून देव बरें करूं म्हणटा हांव. आमी वाड्याघरांनी सांगात येवन आयच्या फेस्ताचें जेवण सतुर्नी विणाबाईच्या घरात रांदलें जावन आसा. तांकां आमी वाड्याघरा आभारी जावन आसा आनी काळजांतान तांचो उपकार बावडटा. आयची व्हिडिओग्राफी आनी फोटोग्राफी केल्ल्या संध्या तुका देव बरें करूं. आयची स्टेज सावंड्स आमकां सर वदासून दिला आमच्या वाड्याचे प्रतिनिधी मनेस ओजवळ पिंटो तुमचो काळजांतान उपकार बावडटा. हांगासर हॉलान सर कुमोग आमकां लाभला. मनेस प्रिन्सेस पिंटो तुमकां देव बरें करूं. मुखाराच्या मुखेलपणा खातीर सर वाड्याघराच्या सहकारान हे फेस्त आज आमी आचरण केलां. फेस्ता फाटल्यान ते मस्त वावुरलात ते आमी जाणा. आमी सर वाड्याघरा काळजांतान तांचो उपकार बावडटा. हांव उपकार बावडटां सर वाड्याघरांचो तांचो सहकार मेतेरपण बरें मोन आर्थीक कुमोग तशेंच तुमचें बंडावळ हें अशेंच मुंजर मुखारसून व्हरोन दी म्हूण त्या सरेस्परा देवा लागीं मागून सर वाड्याघरांचो काळजांतान उपकार बावडटा आनी म्हजी धन्यवादाची उतरां आखेर करता. सुमेस्तां देव बरें करूं. सगळ्यांचो उपकार बावडल्या निशा बिड्डो तुका देव बरें करूं. मोगाचें नांव आमकां म्हयन्यावार खेळयल्ल्या 16 खेळांक भोवमान स्पॉन्सर केल्लें जावन आसा. अमित डी सिल्वा हांणी तांणी दयाकर्ण मुखार येवन उपाध्यक्षांत एक गौरव स्विकार केली जाय म्हूण म्हजी खातीर विनंती. आनी एमसी केल्ल्या ग्रेसीबेक देव बरें करूं. कोणायकी सोडी नासतना सर्वांक धन्यवाद पाठयल्या निशा पिंटो. तुमी लितूरची कार्यदर्शी जावन वाड्याक दिवची सेवा म्हाका तुमकां देव बरें करूं म्हणटा हांव. आतां आमी विनंती करता विगार बापा लागीं आमी सेवकेच्या जेवणाचेर आशिर्वाद मागूं. भाऊ भयणो हो पूर्वेचें जेवण तयार केलां. देवाक आमी अर्घां दिता सरान ह्या जेवणाचेर आशिर्वाद आमी मागया आनी आमकां ह्या वाड्यान सदांच आमी एकवटान माया बाबान जियों देवाचो आदार आमी मागया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवे आमीन. सर पदवेदारा देवाक सांग पावल वाड्याघरा आज वाड्याचे फेस्ती आचार करच्या वेळार हांगासर एक वापूरबायेचें जेवण तयार केलां. हें जेवण तयार केल्ल्याचेर तुजे आशिर्वाद घाल. तशेंच ह्या वाड्याचेर हांगासर जमा जाल्यार सर्वांचेर तुजे आशिर्वाद घाल. आमकां हर एकट्याक माया मोगान जियोंक तशेंच सांग पावलाच्या मेटान चलोवंक आनी आमकां सांग पावल मारीपात प्रेरण मेळोवंक तूं आमकां आदार दी. आनी आज हांगासर आमी सांगाता मेळोन जेवता आसतना आमकां कुडी आत्म्याची भलायकी आमकां फावो कर आनी तूं आमकां हर एकट्याक सदांचें जेवण दिताय मात्र न्ही ह्या संवसारभर हर एकट्याक जेवण मेळचें तूं करताय. हांगासर जमा जाल्ल्या सर्वांचेर तुजे आशिर्वाद आमी मागता आनी सर्व वेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा ह्या जेवणाचेर आनी तुमचेर आशिर्वाद करूं दी. आमीन. देव बरें करूं. आतां गुरकार तुमकां जेवणा उदक दिता. मोगाचें न्हू हें जेवण आमी वाड्याघरांनीच रांदल्लें जावन आसा. आज दनपारां 12 वरांक आमी सगळ्या सातुर्नी विणाबाईच्या घरा सांगाता मेळ्ळ्या. नितळ निर्मळायेचें जेवण आमी सगळ्यांनी मेळोन रांदलां. तें तुमी दादोशी जेवी म्हणून आमची आशा. म्हाका विगार बापांक वेदी रस्त्या सोरमानाच्या सैऱ्यांक वाड्याच्या गुरकारांक गोळी परिशदेच्या साम्यांक म्हज्या मोगाच्या वाड्याघरांक आनी सोर सैऱ्यांक जेवणाक उदक आयलें. वाड्या फेस्त व्हड संभ्रमाचे सर्वांक भोवमोगाचे
साय देवून आमकां मोगा सावळेन राखताय सदा नमन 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 मोगाळ आमच्या पात्रोन सांगता तुझी ससाय देवून आमकां मोगा सावळेन राखताय सदा सबार बांदूंक वाडूंक उठाम एकामेकाच्या सांगातपणान दर्याची नी सफर एकामेकाच्या सांगातपणान दर्याची नी सफर नमन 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 मोगाळ आमच्या पात्रोन सांगता तुझी ससाय देवून आमकां मोगा सावळेन राखताय सदा सावळेंत जिणे जावं दी देवाक अर्पण ताची मजत आनी प्रेरण करता जिणी नंदन ताची मजत आनी प्रेरण करता जिणी नंदन नमन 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 मोगाळ आमच्या पात्रोन सांगता तुझी ससाय देवून आमकां मोगा सावळेन राखताय सदा मोगा सावळेन राखताय सदा मोगा सावळेन राखताय सदा